त्या उपरांत म्हजे इश्टानो शुभ वर्तमानांत आमकां आयज एक 2 ओळी मेळटात. जेजूचें जिवीत म्हणजे 12 वर्सांची पिरायेर ते 30 वर्सांचे पिरायेर पर्यंत ते उपरांत तो सोबे माजार भायर सरलो देवाचें उतर पोरगुटूंक. ह्या 12 वर्सां ते 30 वर्सां पर्यंत 2 ओळींनी ताचें जिवीत आमकां आकारलेलें मेळटा. हें आमकां म्हटल्यार बाय संक्षेप इट्स समरायज इन जस्ट 2 सेंटेन्सीस. आनी ताची आवय हें सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली. आनी जेजू जाणवायेन पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मदें वाडत वेतालो. जाणवायेन पिरायेन कुरपेन देवा आनी मनशां मदें वाडत वेतालो. म्हजे इश्टानो आमच्या घरा बेनी हेंय गरजेचें. सुरगीची जाणवाय कुरपा आनी देवाचो मोग हें आमकां गरजेचें. आनी जेन्ना आमच्यांनी वी कॅनॉट लीव लायक आयलंड्स, वी हॅव टू लीव लायक सोशल बिंग्स. आमी एकामेकाचीं भाव भयणां कशीं जियेता म्हणटा आमी आमचे संबंद देवा मदें आनी आमचे संबंद एकामेका मदें हें म्हत्वाचें आमकां.